नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे मुख्य खबरो. माजी मंत्री अस्नोटीकर काँग्रेस पक्षात वैध तयारी. मधु बंगारप्पाला भेटीनंतर निर्णय. आनंद अस्नोटीकर. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात अनलॉक केल्यान जिल्हो परत मूळ पदार. खानापूर रामनगर मार्गावर तात्पुरतो एकेरी मार्ग करूक 10 कोटी रुपयाचे अनुदान मंजूर. गोंय करमल घाटात रस्त्यावर अवजड वाहन बंद पडिल्यान 2 तास वाहनाची कोंडी. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 102 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस. आतपळ्या आयचे सविस्तर खबरो. कारवार लोकसभा निवडणुकीनंतर राजकारणातल्यान पयस आशिल्ले माजी मंत्री श्री आनंद अस्नोटीकर हेमी राज्याचे माजी मुख्यमंत्री दिवंगत बंगारप्पा हेमगेल चलो मधु बंगारप्पा हेंचबरोबर चर्चा करूक अस्नोटीकर बेंगळुरूत उपस्थित जालात अशें कळयला. कारवार अंकोला क्षेत्रात शासक जाल्ले आनंद अस्नोटीकर हेजे पयलीं बीजेपी पक्षाच्या सरकारी दरबारात मंत्रीपदार आशिल्ले. नंतरच्या निवडणुकेत पराभव जाल्ल्यानंतर राजकीयातल्यान पयस जाल्ले. आनंद हेमगेले बापूय दिवंगत वसंत अस्नोटीकर हेमी दिवंगत बंगारप्पा हेमगेले राजकीय दोस्त आशिल्ले. तीच वळख मधु बंगारप्पा कडेन आनंदाक दोस्ती करूंक एक निमित्त आशिल्ले आणि आजपर्यंत मधु आणि आनंद हेमी आत्मीय दोस्त आसात. गेल्ल्या निवडणुकेत मधु बंगारप्पाल्या JDS पक्षातर्फेन आनंदान निवडणूक लढयली. तितूंत ते हारले. पण कारवार अंकोला क्षेत्रात खूप अशें नांव रुपाक ना आशिल्ले JDS पक्षा वतीन आनंद अस्नोटीकरान निवडणुकीत 50,000 मत घेवन क्षेत्रात अनोखे लक्ष वेधिले. याच कारणान लोकसभा निवडणुकीत पक्षांतल्यान आनंद अस्नोटीकराक तिकीट दिल्ले. तितूंत बी तेमी हारले. ते नंतर राजकीय वर्तुळात ते जास्त दिसले ना. आता मधु बंगारप्पा JDS पक्ष त्याग करून काँग्रेस पक्षात सामील झाला. आपल्या स्वक्षेत्र सोरोबा हिंगा एक व्हड जनसमावेश करून अधिकृत तशा रितीन काँग्रेसात सामील जावचे अशी मधु बंगारप्पाली तयारी चलिली. जाल्यार आताच्या कोरोनाच्या दुसऱ्या टप्प्याच्या लाटेन कार्यक्रम रद्द केलो. सध्या लॉकडाऊन खुल्ला केल्ल्यान परत हो कार्यक्रम करचो या उद्देशान आपल्या राजकीयाचे आपतशा मुख्यस्थाक आपोवन चर्च करसाठी तयार जाल्ला. मधु बंगारप्पा हेमी आनंद हेमका सुद्धा आमंत्रण दिला. याच कारणान आनंद अस्नोटीकर बेंगळुरात वचून मधु बंगारप्पा कडेन चर्च करून फुडलो निर्णय घेतलो आणि स्पष्ट कित्ते क्षेत्राच्या जनतेक कळयतलो अशें आनंद अस्नोटीकर हेमी नुडी जेनू या कन्नड बातमीपत्राक कळयला. हितूंत आनंद अस्नोटीकराक कारवार अंकोला क्षेत्रांतल्यान MLA निवडणूक लढवूंक तिकीट मेळटलें काय कितें हेच कडेन कारवार अंकोला क्षेत्राचे मतदार दिवंगत वसंत अस्नोटीकर आणि आनंद अस्नोटीकर अभिमानी हेमी लक्ष दिवन अखेरच्या निर्णयाची वाट पळोवंक उत्सुक जाला. खानापूर रामनगर मार्गार तात्पुरतो एकेरी मार्गाक 10 कोटी रुपयाचे अनुदान. जोयडा दिलीप बिल्डकॉन कंपनीन खानापूर गोवा मार्गाच्या कामाक फाटी घेतल्यानंतर खानापूर ते अनमोणपर्यंतचे काम रखडील आसा. मात्र रामनगर वासियांक सोयीसाठी या मार्गाचे काम पूर्ण जाता म्हटल्यान रामनगर खानापूर मार्ग तात्पुरतो एकेरी मार्ग करच्याक 10 कोटी रुपये मंजूर जालात. राष्ट्रीय महामार्ग खात्याकडे या कामाची जबाबदारी दिल्ली आसा. हो एकेरी रस्तो जालान पावसाळ्यात नागरिकांक दिलासा मेळटलो. मात्र ह्या कामाक मुहूर्त केन्ना मेळटलो हो प्रश्न रामनगर वासियांक सतत आसा. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात अनलॉक केल्ल्यान जिल्हो परत मूळ पदार. कारवार उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या काही तालुक्यात सोमवारच्यान अनलॉक आदेशाच्या आणि तितूंत दिल्ल्या सवलतीन सकाळीच्यान सरकारी बस सेवा सुरू झाली. कारवारच्या प्रमुख बस स्थानकांतल्यान भायल जिल्ह्यात आणि स्थानिक काही ग्रामात बस संचार सुरू जाल्ल्यान प्रवाशांक सुटकेचो श्वास सोडलो. भायल जिल्ह्यात कामा लागून वयचे आणि ह्या जिल्ह्यात कामा लागून येवचे बरेच लोक अड नाशिल्ले. त्या लोकांन ह्या अनलॉक सवलतीचो फायदो घेतलो. कारवार बस स्थानका वयल्यान हुबळी, अंकोला, कुमटा, भटकळ अशा ग्रामीण भागात बस संचार सुरू केला आणि बसात 50% आसनार बसूक मात्र प्रवाशाक अनुमती आसा. KSRTचे संबंधित कर्मचारी प्रत्येक बसात 26 ते 30 प्रवासी मात्र बंद घेताले. प्रवाशांची संख्या पळोवन बस सोडची व्यवस्था KSRTचे अधिकाऱ्यान केले. आता दुसऱ्या अनलॉकच्या आदेशान आणि दिल्ल्या सवलतीन शहरातले सगळे तरेची दुकानां चालू दवरली. सकाळी 5 ते सांजे 5 पर्यंत मात्र दुकान उगडे दवरूंक प्रस्ताव आशिल्लो. हॉटेलात 50% ग्राहकांक सेवा दिवची परवानगी आणि पार्सलाक अनुमती दिल्ली. दिल्ली वेळेपेक्षा जास्त वेळ दुकान उघडे दवरल्याक पोलिसांनी बंद करू लायली.
आणि विनाकारण रस्त्यार फिरतल्याक समजूत देऊन घर धाडले. तशेंच शहरात प्रमुख रस्त्याचेर पोलीस वाहनाचेर फिरन सायरन वाजोवन रस्त्यार आशिल्ल्याक आनी दुकानदाराक बंद करच्या उद्देशान सावध करताले. करमळ घाटात अवजड वाहन बंद पडिल्ल्यान 2 तास वाहतूक कोंडी. काणकोण करमळ घाटात सकाळी रस्त्याचेर एक अवजड वाहन बंद पडिल्ल्यान जवळजवळ 2 तास वाहतुकीची कोंडी जाली. फक्त 2 चाकी वाहन मात्र कशी बेशी वाट सोदून मुखार वताली. वाहतूक कोंडी जाल्ली बातमी मेळटाच कुंकळ्ळी पोलीस घटनास्थळार दाखल जावन वाहतूक सुरळीत करच्याक प्रयत्न केले, पण तोपर्यंत वाहनांची रांगाच रांगा लागिली. ताका लागून वाहन चालकाली व प्रवाशाली गैरसोय जाल्ल्या बद्दल वाहन चालक सुनील पागी हेमी सांगले. आता करमळ घाटात चौपदरी रस्त्याचे बग्गीच बांदकाम करची मागणी लोकां खंयच्यान जाती आसा. दिग्गी हिंगा पुलाचे काम अर्धवट आशिल्ल्यान नागरिकांक ये जा करच्याक अडचणी, पर्यायी व्यवस्था करची मागणी. जोयडा तालुक्यांतल्या काळी नदीचे उगमस्थान आशिल्ल्या दिग्गी हांच्या तांदूळ पुलाचे काम अर्धवट आशिल्ल्यान पावसात नागरिकांक ये जा करच्याक अडचण येते आसा. ताका लागून नागरिकांसाठी पर्यायी व्यवस्था करची अशी मागणी सार्वजनिक बांदकाम खात्या कडेन ग्रामस्थांन केला. बाजार कोणाक ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या अनेक गावांक संपर्क रस्तो जाल्लो ना. ताका लागून मुळातच त्रासा आशिल्ल्या ग्रामस्थांक हो अर्दवट आशिल्लो पूल नागरिकांक तकली दुखोवचें काम करते आसा. या पुलासह रस्त्या विशयी संबंधीत विभागाक अनेक वेळा निवेदन करून बी समस्या सुटिल्ली ना. ताका लागून ग्रामस्थ संतापील आसात. कनाजी संघटनेच्या वतीन उमचगी भागातल्या अनेक गावात आहार किट वितरण. येल्लापूर तालुक्यातल्या उमचगी भागात विविध गावात कनाजी संघटनेतर्फे आहार किट वितरण केले. ज्यांचे कडेन रेशन कार्ड ना तेमकां सरकारचे धान मिळते ना. ताका लागून कोरोना काळात तेमगेली बिकट अवस्था जाल्ली आसा. तेमकां आधार म्हण आहार किट वितरीत केले. ह्या वेळार माजी तालुका पंचायत उपाध्यक्ष श्रीमती सुजाता सिद्धी, भाजप एसटी मोर्चाचे जिल्हा सदस्य मंजुनाथ सिद्धी, दीपक सिद्धी, परशुराम सिद्धी, मंजुनाथ सिद्धी, गौतम सिद्धी उपस्थित आशिल्ले. पत्रपेटी पावसान भिजू जायना म्हण बांधली प्लॅस्टिकान. काणकोण चावडी काणकोण हिंगा पोस्ट कार्यालया मुखार आशिल्ल्या पत्रपेटीची अवस्था बिकट जाली असून पावसात या पेटीत घायिल्ली पत्रां भिजू जायना म्हण ही पत्रपेटी प्लॅस्टिकान झाकील आसा. ही पत्रपेटी पळोवन कार्यालयाचो प्रकार कसो चलते आसा हाचे बद्दल नागरीक संशय व्यक्त करते आसात. कार्यालयात सदांच विविध प्रकारच्या कामासाठी नागरिक गर्दी करतात. या कार्यालयात कर्मचारी वर्ग कमी आसा. ताका लागून नागरिकांक तासन तास रांगेत उबी रावचें पडटा अशें नागरिकाले तक्रारी आसात. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 102 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाले. कारवार 17, अंकोला 8, कुमटा 20, होन्नावर 7, भटकळ 15, सिरसी 10, मुनगुड 8, हळियाळ 10 आणि जोयडा 7 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाले. तशेंच 177 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. कारवार 33, अंकोला 7, कुमटा 27, होन्नावर 40, भटकळ 17, सिरसी 26, सिद्धापूर 4, येल्लापूर 11, मुनगुड 3 आणि हळियाळ 9 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 51,127 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 49,245 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 1,187 कोरोना रुग्ण उपचार घेतले आसात. तातूंत भितर 120 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 1,067 रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेतले आसात. आज अंकोलात 1 आणि होन्नावरात 1 कोरोना रुग्णाले मरण जाल्ले आसा. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 695 कोरोना रुग्णाले मरण जाल्ले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.